Thank you.
Raja Babamon juga berbeda. Dia sebenarnya itu Krista dan jadi Dan jawab sama di koran.
Yes. That's it.
Thank you.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो
मगाचा बाबा नौनी बहनी नो सिसिलिया आमची मालगड़ी बहन तिका या संसार अंतले भाई सरचाक देवान फरमान दिले अंताजे उल्याक सरी जाऊनो ती या संसार अंतला अपने लांब पहिना जीवित संपूर्ण सरगी भाई सर गेल्या क्रिस्त जेजूचेर विश्वास दौरलेल्या तिका देवू सर्गीच्या सुखाक पावली आणि सदा भक्तांचो सांगात तिका फावो करून दी म्हणून आम्ही मागया प्रार्थुया. पवित्र बाबा सरपोट वेदार आणि स्वास्थ्याच्या देवा आम्ही सरपोट आणि तुझ्या लागी प्रार्थिता तुझ्या साकरणी सिसिल्याचो आत्मो या संसारांतलो तुझे सरशी नियम तुवें फरमायले तिका उजवाडाचो आणि शांती सभादेनेचो जागो फावो कर. मरणाची दारां ती सुरक्षित उतरून वचून दी आणि भक्तांच्या निवासांत आणि आब्रामाक ताच्या संततीक बसयलेल्या बाकी प्रकसांत ती आसूं दी. तिच्या आत्म्याक कसलो सुनश्ट जायना जावं दी. बगर वर्तो तो पुनर्जीवनपणाचो आणि इनाम दिवचो दीस उदेताना तिका तुझ्या भक्तां बराबर पुनर्जीवन कर. तिचे अपराध आणि पातकां तूं भोगोसू आणि ती तुझे सोवें अमर जिवीत आणि शासनाचे राज जोडूंक पावून दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात काकुळतीच्या बापा आणि सर बुजवण्याच्या देवा तू शासनीक मोगान आमची जतन करताय आणि मरणाचो काळोख जिवीताच्या उजवाडान बदलताय. दुकान सुस्कारतल्या तुझ्या साखरा साखरेच्या तुझी दिश्ट घाल म्हणून आम्ही कालतेपणी मागता. सर्वेस्वरा जा तूं आमचो आसरो आणि बळ आणि ह्या दुखाच्या काळोख आणि वेळा पाता तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडा आणि शांतेक आमकां उबार. आमच्या सोम्यान आपूण मरण आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जीवन जावन नवें जिवितांनी आमकां दिलें. आमी ताचे सरशी धावण वसाशी कर. ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन तूं आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात सासनसो विश्व सासनसो विश्व सर्वे Thank you.
Tuncha disa au meren pao tolo Mucha moka chang adios nun tolo Ketna dewa au wosun me tolo Kehao nena Dari yetis okan me kude tolo काम करताना वापी देन पोडून कटल्यार आस्ताना देव आपोई तो लोगी काता जेवताना देहाव नेना Aku tak bisa, dia tak
Thank you.
Kristaja pesan yang kami pujang cekatin. Thank you.
मिसाच्या बलिदानाचे इरादे देवादिन ऑसवर्ल्ड लोबो हचात म्यापसो तुमीस देवादिन सिसिलिया डी सिल्वा हचात म्यापसो तुमीस सिता ओटिलिया बंजी आणि कुटाम नोड कद्री तशेंस देवादिन सिसिलिया डी सोजा हिचा मरणाच्या दिसाचे मीस मोगाळ बाबा बहिणीनो आज आमचे समोर आसात भोवमानादीक बाप विन्सेंट डी सोजा दिल्ली आर्च डीएसीजीचे विगार जराल बाप आणि तशेंच फादर रिचर्ड लसरादो ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमचे समोर ते आसात तुमच्या सकृपांच्या नावी आम्ही तांकां स्वागत मागतांव बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे आसो मगळी आसा बाबा न्हू दुखेस घुट म्हाज्या सर संध्या न्हू आणि हांगा जमा जाल्ल्या म्हज्या मोगाळ बाबा न्हू आणि भयणी न्हू सांप पावलो आपल्या पत्रांत आमकां सांगता आमी जिवंत आसाव वा मेल्यां जाल्यार आमी जावन आसाव जेजूची देवाची भुरगीं वर्त्या विश्वासान जेजूच्या उतराचेर पातळनी दवर न्हू तो जावन आसा जिवीत सस्नाचें जिवीत म्हणलें तें सत आमी उसारून ह्या देव मंदिरांत हांगा आमी एकठांय जाल्या आमच्या मोगाळ माई सिसिलियाक तिच्या ह्या संवसारी पैनात तिचें आखरेचें तें पैन ती तिच्या सरस्परा थंय येचें तें पैन तातूंत भाग घेवंक आमी हांगा जमा जाल्या तिका आदेस मागूंक तिणें कुटुंबां दाखयल्या त्या मोगाक इगर्ज मध्ये थंय ताणें तिणें तिचो भावार्थ उसारून बरी जिणी जिवन विश्वासपणान तिणें सरलीं तें जिविताक देवाक आमी उपकार बावडूंक आनी देवान आपल्या थोड्या वर्सांनी जे पिडे दरवळी थोडे कस वसूं मेळ्ळे पूण देवान तिका लांब आवकू दिवन भुरग्यां बळांत रावन तिका तो मोग आनी दिला आनी तिका देवान दिल्ल्या सर उपकारा खातीर आज आमी आमच्या मायक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक आमी आमचो उपकार आटयता तशेंच दुखेस्त कुटुंबाची हांगा आसात बिडा एंड फॅमिली रोविन एंड फॅमिली आनी रसल एंड फॅमिली हांचे खातीर विशेश तरान ह्या मिसा वेळार आमी मागया सर्व तांणी मेळून तुजी मस्त सेवा केल्ली हांव जाणा खंडी जावन तुमकां ते आमची मोगाळ माय तुमकां ती मागोवन धरतली तुमकां गरज आसलें ती बुजावन देव तुमकां भोव करून देवन ह्या मिसा वेळार आमी मागता आनी आमी आमचें जीवन एक दीस ह्या संवसारांत आखेर करूंक आसा तें आखेर करच्या पयलीं हर एका मरणा वेळा विशेश तरान आमी आमचे अंतस्करणी कर्ण आमी आमचें जिवन कशें सरता म्हणलें आमी पळयजय आनी आमचें जिवन बरें आतरण सरून एक दीस आमचें हें पयन हांगा आखेर जातना देवा सशी वसोंक आमची वाट
Isi sam cakatir, ami dewa cisa saya magya, ani ya misa bela, ami kelia serpat kan sugudas karya, ani amcha mai ni tija jiwa nande, keli lan ya word, keli pat kan kelian selar, ami sangat ami dewa garsen baksen ya magya, ani ya misa cem bolidan, pu wortari tin beton cakatir, an atam cie, pat kan cem baksen ami magya. Aupatki, serbada dawa, anjing kambo benino, musuhnya usaha santa, menancing tuntur alsaru, warga daru pada polis sudut, abis saya tidak tahu kalian, umuzo aprat, ya pesut bagi sansan kuar muri, segle adu di tangan kota, anjing kambo benino, musuh ketiram jasur serada walangi, Serpudidar Devam Chikakut Kuru Aniyam Chipat Kambok Sunamka Sasna Chajivitak Favo Sebening Sisilia cha atmya cha shanti katir magya ani duke skut ma katiri magya. Sureshwara amcha deva, tu saglya dhyana soras narani dhani, tu je asle dhanyachi seva karchi mhlyar, amche purna ani shashwat sukh. देखून तुझे भक्तीत आमका सदा संतोष मेळा सो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुत्र येशू ख्रिस्ता वरवी तो करो देव तुझे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतानी रसवड सलेता सस्नाचा सस्ना मालकी
प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसाप पळया जळच्या आकट्या बरी तो दीस येता सगळी गर्विष्ट आणि नष्टी मनशा सोया सारखी जातली आणि येऊचो आसा तो दीस म्हणजे मूळ आणि त्याचे ताळ दवरी नासतना ताका उजान लासतलो म्हणून दळभरांचो सरिस्पोर पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक ही दिसो सुर्यो उजेतलो आणि त्याच्या किरणांनी भलायकी आसतली देवाचे उतारये ऐकना ताका तर उपाशी पडूंक सोडा सांव पावलून थेसलोनिका घरान बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचा भावा भयणीनो तुमी आमची देग घेवन चलजय म्हण तुमीच जाणा तुमचे सवे आसतना आमी काम करिनासता भवनांतल्या आनी कोणायचे आमी फुकटाक जेवलेले वा केल्ले ना तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वचे जायना हे म्हण कश्ट आनी पुरासण लेखी नासतना दीस रात गाम पेड आमी काम केलां तुमच्या करना आमचो कर्स सलो आमकां हक्क नातले म्हण न्हय बगार तुमी आमचो पटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमयलेलें आसा कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा हांवें अशें सांगूंक कारण आसा तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोवून खावन जियेतात आनी हेरांचे गजालीन घुस्तात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां देखून माणकुले काम करून तांणी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी फरमावन भूत सांगता देवाचे उतार हें आणि तुमच्यो तकल्यो उबांदरा कित्या तुमची सडवो लागी पावल्या
सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोवे आसो लुका परमाणे जेजू ख्रिस्त ची शुभवार्थ महिमा तुकाय सोन्या त्या दिसानी थोडे जण देवाळा विशांत उलोवनो ते सोबीत फात्रांनी आणि दान आयिल्ल्या वस्तूंनी स्वर्ग राहिला म्हणटले तवळ जेजून तांकां सांगलें तुम्ही देखता त्या बांदपासो फातर सयत उरासोना तसले दीस येतले सकडी कोस लावन घालतले तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें मिस्त्री ह्यो संगती खेदळा घडतल्यो त्यो घडसो वेळ लागीं पावला म्हणून गुर्त कसलो तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो कोणेय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा साबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवूंच तो आनी नेमी आरलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात झुजां आनी खटकाया विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात ह्यो संगती गडजेस पूण अंत तक्षण येवचो ना उपरांत तो म्हणालो राष्ट्र राष्ट्राचेर आनी राज राजाचेर झुजाक देंवतले थंय हांगा भिरांकूळ भुंय कांपण्यो जातल्यो दुकोळ आनी मारीची पिडा पडतली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र खुणां दिश्टीक पडतल्यो पूण ह्यो सर्व संगती घडचे पयले तुमकां धरतले आनी दग दितले तुमची झडती करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां हुजेर हाडतले आनी बंदीखानांनी घालतले तुमी म्हजे पाटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर व्हडण व्हरतले सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो तवळ कितें जाप दिवची त्या विशांत आतांच आलोचन करचें ना म्हणून तुमचे मतींत निर्धार करा हांवूंच तुमकां असली वाचा सक्त आनी जाणवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक आनी तुमचेर उपराटें सांगूंक सकचे नात तुमचींच आवय बापय भाव भयणी आनी सयरीं धयरीं तुमकां पराधीन करतलीं आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जिवेशी मारतलीं तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एक लोक तुमकां द्वेशितलो तरी पूण तुमच्या माथ्यासो एकच एक केस लेगून नास जावंचो ना तुमचे दीग सोसनिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात देवाचे उतर हे जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सोरन किर्केगार्ड म्हणलो एकलो तत्वशास्त्री आपल्या मोतींत ताका जळखल्ल्या एका सन्निवेशा विशीं तो अशें पिंतरायता एक व्हडलें थिएटर आसलें खंय आनी त्या थिएटरांत एक व्हड समारंभ आसलो मनोरंजन कार्याचें तें एक समारंभ आनी थंयसर हजारांनी लोक तें मनोरंजन पळोवचे खातीर थंयसर येवन वीक्षण करचे खातीर त्या थिएटरा भितर बसून आसलो आनी व्हडली स्टेज आसली थंयसर हास्कुरे नाटक आनी डॅन्स पोखणां अशें विविध नमनेचें मनोरंजन कार्य जावनच आसलें आनी लोक सगळो थाळयो पेटोवन नाच करन भोव संतोशान ते एन्जॉय करनासल्लो लोक पूण एकाच सणे त्या थिएटराचो मॅनेजर धांवाधांवी स्टेजीक येता आनी थंयसर हांवें आडायल्ल्याक म्हाका बुक्षिया म्हूण लोकां कडेन माफ मागता आनी म्हणटा आमच्या थिएटराक उजो लागला तुमी सक्कड दायकर्न गळाय करनासतना हांगा थावन भायर सरा लोकांनी चिंतलें त्या मॅनेजराकी त्या नाटकुळ्यांत एक पात्र आसलो त्या देखून तो अशें येवन आमकां सांगता म्हूण सांगून सक्कड लोक परत एक फावटी ताका ताळयो पेटोवन शाबासकी पटयता भोव सोबीत जालें ताचें नटन म्हूण सांगून आनी हो मॅनेजर इल्लो खलबूल जाता आनी परत एक फावटी लोकांक म्हणटा मोगाळ बाबा भयणीनो दयकर्न हांगा थावन तुमी बेगीनच वसा हांगा उजो पेटचार आसा उजो येदोळूच आमच्या बिल्डिंगाक लागला म्हूण
ओकु अनिकी जोरान गम्मत करन थालियो पेटन संतो सान उड़ी मार नसलो अनिह्या मैनेजर अकल ताकी अपना चान की तेंस कुरुंग साध्य ना अंका मन संगुनो अनि तो तेन ताउनो फड़ा फुल गया था उपरांत थोड़ियास सेकुंडानी उजो सगल्या बिल्डिंगाक विस्तारता आणि सक्कड लोक त्या उजाच्या आकट्याक बली जाता हे झाल्लेंस एक निदर्शन झाल्लेंस सोरन किरकेगाड आपल्या इतल्या चिंता आणि म्हणता हांव चिंता आमच्याय ह्या काळार असे आम्ही गंमत करनासतासताना ताळयो पेटो नासतासताना नासो नासतानांस आम्ही नास जातेले हांव गाय बाबा भयणीनो आईची वासपां आमकां जागयतात म्हण येत ती जागवण कसली सोमियाच्या येण्या वेळी जर तर हांवें आनी तुमी बऱ्या रितीन तयाराय करूं ना जाल्यार संवसारी अशेंच नास जायत गाय त्या देखून आयचो संदेश आसा साल्वासांवाच्या ह्या चरित्रेंत साल्वासांवाच्या ह्या वाटेंत हांवें आनी तुमी ह्या संवसारांत कशें जियेजे आयचे पयलें वासप आमी पळयल्यार मालाकी प्रवादी पोरण्या सल्लासो प्रवादी आपणा तें एक दूरदृश्टी आसली एक मुखार कितें जाता तें चिंची एक सकत ताचे तें आसो न्हू तो पळयता कितें म्हळ्यार मुखल्या दिसांनी एक दीस येतलो देव सगळ्या लोकांची झडती करतलो आनी थंयसर देव सुर्या बरी परजळतलो आनी ताचें हाजीरपण मनशा थंय प्रभाव घालता आनी हे प्रभाव गर्व्या थंय आनी जी कोण अन्याय करता तांचे थंय जी कोण बरीं कामां करता तांचे थंय प्रभाव पडटलो म्हण सांगून आनी तो म्हणटा थोड्यांक देवाचें तें प्रतिरूप नास करच्या उज्या बरी आसतलें आनी हेर थोड्यांक गूण करच्या किरणां बरी आसतलें म्हण सांगून देखून सोमियाच्या दुसऱ्या येण्या वेळी संसार नवो जातलो आनी तशेंच देव हरियेकल्यांची नीत करन आमा सर्वांक न्यायनिती प्रमाणे चलयतलो म्हण सांगून मालाकी प्रवादी आमकां सांगूंक आशेता त्या देखून किर्तनकारी आज गायता आमी आज संतोशान आसा कित्याक म्हळ्यार हो संतोस आमकां देवा तावन फावो जाला बाबा भयणीनो आमी साल्वासांवाच्या मदल्या काळार आसा म्हण येत जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या उपरांत आनी तशेंच जेजूच्या दुसऱ्या येण्याच्या मोदें आमी आसा तर आमी आज कितें करूंक आसा सां पावलू थेसलोनिका घरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत आ सांगता आमकां आमी ह्या जिवितांत कश्ट काडूंक आसात ह्या जिवितांत आमी शेगुणाचें जिवीत रुता करूंक आसा एक क्रमबद्ध जिवीत ऑर्डरली वे ऑफ लायफ कितें म्हणटा हांव तें आमी रुता करूंक आसा म्हूण सांगून सां पावलू आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार शांतपणाचें जिवीत आनी स्वा उर्बेचें जिवीत म्हजें आनी तुमचें जावंक आसा कित्याक म्हळ्यार जेजूचें येणें आमच्या जिवितांत केन्नाय येवंक पुरो त्या देखून आमी तयार रावंक आसा म्हूण सांगून सां पावलू आमकां सांगता बाबा भयणीनो ह्या संवसारांत आसच्या कोणायकी कळीत ना जेजूचें दुसरें येणें केदाळा येतलें म्हूण सांगून पूण आमी एक विशय समजूंक आसा आमच्या मरणाच्या तणयेर आमच्या मरणाच्या निमाण्या वेळार थंयसर एक झडती जाता आनी ती झडती कशें जाता म्हळ्यार हांव ह्या संवसारांत कशें जियेलां त्या प्रमाणे जाता आनी त्या वेळार आमकां सुटका मेळटा गी या आमी अडचणेच्या बंदडेंत सांपडतां गी म्हूण सांगून थंयसर एक प्रक्रिया जाता म्हणलें आमी उडासान दवरूंक आसा त्या देखून मोगाळ बाबा भयणीनो जर तर आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण सांगून मानून घेतल्यार आमी घनान जियेवंक आसा आनी हें जिवीत आमी मोलादीक जिवीत म्हणलें समजून घेवन बरवोशान भरलें जिवीत
आनी आमचे जिवीत माया मोगाचे म्हण सांगून रुता करूंक आसा. आयसो वांजेल लुका प्रमाणे आमी आयकलो आनी थंयसर जेजू जेरुजलेमाचे तें सोबीत टेंपल थंयसर सोबायेन भरलें तें नास जातलें म्हण सांगून आमी आयकलें. बाबा भयणीनो आमी ह्या जिवितांत हांगासर जियेत आसतना साबार कश्ट आमकां येदोळूच पळोवंक मेळ्ळ्यात आनी साबार कश्ट मुखल्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळटले. आनी ह्या वर्सांनी फाटल्या वर्सांनी आमी पळयल्यार आमी जायते कश्ट आसा उमणयेत. पूण एक उडास दवरया, जेजूस सांगता जर तर आमी क्रिस्ताचे पाटलावदारी जाल्यार खंडीत जावन आमी कश्ट सोसूंक तयार जावंक आसा आनी कश्ट ते फुडें करूंक आमकां तस्स जेजू आदार दितलो म्हण सांगून बळ दितलो म्हण सांगून आज आमकां समजयता. आनी जेजूचो पाटलाव करचो हर एक व्यक्ती आसा एक पवित्र व्यक्ती. आनी कोण जेजूचो पाटलाव करता खंडीत ताका द्वेष केली म्हण सांगूनी आमी आज आयकत हांव. बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत क्रिस्त थंय आमी विश्वासपणान आनी त्याच क्रिस्त थंय आमी आसच्या त्या मोगान जियेल्यार खंडीत जावन आमच्या कश्टा वेळार आमच्या आकांता वेळार तस्स सोमी आमकां राखून व्हरता. तर बाबा भयणीनो इगर्ज मातेन सांगचे परी कातोलीक पवीत सभेची शिकोवण आमकां एक वर्तेली सांवाज दिता. संको 680 अशें सांगता, इगर्ज माते मोरीफात जेजू येदोळूच आमचे मोदें आसा. जर तर आमी ह्या संवसारीकडच्या हर एका संगतींतय देवाच्या आनी जेजूच्या दृश्टेंत आमी पळयल्यार खंडीत जावन आमी जेजूचें हाजीरपण देखता आनी थंयसर आमकां उणेंपण केदींच आमी भोगान हांव म्हण सांगून. बाबा भयणीनो क्रिस्त आसा आमचे थंय एक बळादीक हातेर आनी आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार दूख आयिल्ल्या वेळार आमच्या संतोशा वेळार तो आमकां राखून व्हरचो. त्या देखून बाबा भयणीनो आज आमच्या जिवितांत ह्या संवसारी जिवितांत आमी जियेत आसतना आमच्या निमाण्या दिसा ह्या निमाण्या घडये आमची झडती जाताना आमी कितल्या मापान आमच्या जेजूतावन आमच्या देवातावन कृपा जोडल्या तें आसा निजायकी गरजेचें म्हण सांगून. त्या देखून आज मालाकी प्रवाद्यांनी ताणें मुखार कितें जाता तें देवाचें एक दृश्य ताणें पळयल्लें तें आमच्याय जिवितांत आमी देखूंक शकता. त्या देखून आज आमी खंयच्या रितीर जियोंक फुडें सरया. बाबा भयणीनो एक गडीभर आमी आमचे दोळे दामपया. आतां आमच्या अंतस्करणाची झडती एक गडीभर करया. पयल्यान देवाच्या नांवाक हांव भियेतां गे. जे कितें देव म्हजे तावन आशेता करूंक देवाच्या खुशे प्रमाणे हांव चलतां गे. दुसऱ्यान न्यायनीत जस्टीस म्हणटा ताका हांव स्वागत करतां गे. ह्या काळोखाच्या भुयारांत हांव जियेतां गे. तिसऱ्यान म्हजें जिवीत एक शिस्तबद्धेचें ऑर्डरली लायफ कितें म्हणटा त्या प्रमाणे जियोंक शकलां गे. प्रुडन्स म्हणटा हांव शाणेपण. देव कितें म्हजे तावन आशेता तें हांव पळोवंक शकलां गे. न्याय जस्टीस म्हणटा हांव देव म्हजे तावन करूंक आशेता तें काम हांवें न्याय नितीन केलां गे. फॉर्टिट्यूड धैर्य जेन्ना म्हाका भंय दिसता हांव अस्कत जाता बरें काम करूंक येताना अडखळ येता त्या वेळार धैर्यान देवाच्या कुशे प्रमाणे हांव मुखली वाट धरल्या गे. हेल्थ टेम्परन्स म्हज्या जिवितांत हांवें सेल्फ कंट्रोल स्वदमन म्हजे थंय हांवें दवरलां गे. ह्या देवाक विरोध जावन हांव सरलां. बाबा भयणीनो आमी हर एकलें काम करता आमी काम करचें तें काम आमच्या कुटुंबाक बरेंपण जावच्या खातीर गी ह्या केवल म्हज्या स्वार्था खातीर मात्र म्हजें नांव मात्र बरें जायचें म्हण हांव चिंतां.
भाव भयणीनो निमाण्या दिसा मुची आनी तुमची झडती जाताना जर तर ह्या सर्व सवालांक आमी भर्या रितीन जाप ह्या काळार सोदल्यार खंडीत जावन आमची झडती देवाच्या कुशे प्रमाणे जावन देवाक रूपरूप पळोवचे भाग आमकांय फावो जातले म्हणले ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी उडास दवरया. बरं शिवसारणी सत्मंता देवा सरसरार बापा सर्गानुग्रहिचा सारा आणि जसो क्रिस्ता त्याचा क्रिस्ता चालता आमचा समया तो भोजन नगर बेसलो आम पार मरी कांसल मारो पांचल तका कने कसले तका कसार जडलो तो नमला अंत कने केलो तो मले मुठेलो तिस समया मुझे जुवान सलो सरकार सलो सर बजदार देवाचा मुझा बसला आमची भावार्थाची मागणी सरस्पर देवा मुखार आमी दवरया. दयाळा बापा आमच्या पापा साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक आणि धर्मिकांक तुका भेटोवन दिताना संसाराक पाठ करून तुजो पाठलो केल्या तांकां तुज्या मोगान आनी काकुटीन सांबाळ म्हणून मागता. संवसारांतल्या सर रस्त्यांच्या मुखेल्यांनी तांकां लाभलो अधिकार आनी हुद्दो पेड्याच्या सेवे खातीर भेटोवं तशेंच शांती समाधाने खातीर वावरूंक तुज्या कुरपेन भर म्हूण मागता. आमच्या परिसरांत आनी शेजाराक जियेतना जात धर्म म्हणलो भेद पयस करून भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियेवन एकामेकाच्या गरजा पावचें बरें म्हूण रस म्हणून मागता. आमच्या पिरुदेस गुप्तमंत्र्या सर पिडेश ताणी प्रायवंतांक तुजो मग असो सांगात दिवन तांची सेवा करतल्यांक सोसणीकाय आनी समाधान लाभय म्हणून मागता. आमकां हर एकल्याक सुवातेक साक्ष दिवन आपयले आसता आमकां लाभल्या आपोवण्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे खरे पाटलोदार जावन सर जाग्यांनी तुका परगट करूंक पवित्रज्ञान भर म्हणून मागता. कुटुंबास फेरितान ह्या यौकारिस्तांत वांटो घेतना आमी एकामेका भाव भयणी म्हणले जाणा जावन एकामेका बोगसून सेवा करून गद्येन पावून मोगाचो संदेश परगट करून आदार जावं म्हूण मागता. देवा दीन जाल्ल्या आमच्या भयणीक ससन विशो आनी आमच्या भयणीच्या मरणा ते दुखेस्त जाल्ल्यांक बुजवण दी म्हूण मागता. सरेस्वर बापा परते भावार्थानी विश्वासान आमी केल्ली ती मागणी दयेन आयकून घे आनी तुजे बेसवामा सुमेस्तांचेर वत देवादेन जाल्ल्या तुज्या साकरणीक सिसिलियाक ते सस्नीक सुख आनी संतोश लाभय आनी त्या दुखेस कुटुंबांक गरज असली बुजवंत पावय हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिपात. Oh,
मुझे भाव बहनी नो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर्प देदार देव बापाक मनतसले जामन मागत हे तुमचा आत्मा बलिदान आपल्या मनात आणि मय मय आमच्या अनेके बोल सर्वेचा दवा सर्वेचा मानंगे मोगळ बापा तुका आम्ही भेटेतां त्या देण्यावर बी तुझे खरे भक्ती आमका आमच्या काळजांनी वाढू आणि सस्नाच्या सुखाक आम्ही पावू या आम्ही मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नावी सरेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सरेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सरेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो इतले कनवळ्यान तुवें मनशाकुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडोनदार करून धाडलोय जे जेजू सवें तुका मानतले तेंच आमचे सवें तुका मानो पाताक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी वगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता करस्तु पवित्र तुज सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रागात आपले सकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सस्नी खराराचें हें रागत पातकांचे बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करा भावार्थ सगळ परगटूया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन को आम्ही परगता तुझ्या येण्या बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीभनी उडास करता आनी हो जिवितोसो उंडो आनी सोडूनची काळस तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रागां सेवतले आमा सोमेस्तां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा हा के पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी
आणि फ्रान्सिस आमच्या बगेवान बापा पीटर पाऊल सल्डान आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगांत वाडय. सर्वेश्वरा तुझ्या साकरणे शिशिलबायाची काकुळत करे. तिका ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन वेलाय. जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मरण पावली तशेंच ताच्या बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणसो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव कुवार मुरये देवाचे माये संगाती भगवंत झुजे तिसो पती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व खाळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकमना सर पदवेदार बापा सर वंदननी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन म्हणूया. दिगीचा तुझे नाव भोईसा तुझे राजम काय आसम काली आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मुक्तीचा तसे आमची पत्ता दोस आणि आमकां ताळी पण वाईटां ते सरेश्वरा सर वाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेक्तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकादांतली वाटय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पोय सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. माया मगोसो गुर्त जावन एकामेकां शांती दिया. तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळता देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळता देवाची शेळी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जीवनाक आपयल्या आमी सर्व सुभागी. Thank you.
प्रार्थया प्रीतीचा बापा या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला ये संस्कारलेले जेवण आपल्या उदासाक आमी घेऊचे म्हण ताणे फरमायला या पोषणावरवीं आमच्या खळसांनी प्रीती मगन वाढय म्हण खालतेपणी तुझे लागी मी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी बसया साध्या काळासो 33वो आयतार नोव्हेंबर 20 आणि 7 तारखेर आमच्या फिरगजेंत कोंप्रेसो आयतार आचरण करता हूं त्या दिस संजेर 5 फॅन्सी फेट आणि म्युझिकल नाईट आम्ही आशा करता हूं हांतू तुम्ही वांटो घेऊक विनंती फिरगस फेस्ताक तयाराय जावनो पिडेस्तांक आणि प्रायवंतांक कुंगार हडचाक गुरकारांनी इगर्जे दफ्तराक संपर्क करचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय असो जमत्यो वाड्यांत एकवट तिरकरच्याक आदार दितात वाड्या जमतेक फिरगस घरांनी हजर जावन बरें म्हण दाखोवचें
Katolik Sabha is a gatak Pamburantlya Manasa Rehabilitation Center. Hantu manasik burgyank kumok zauno donation kupan misa upranta tivikat tumi tangka sahakar diunche. Mangala Jyoti Kendran pargat kurso devacha uttrachir niyal kurso Jezuchi suwarta bukak ICYM Sandhya Mukantra hangasar igar jevatarant vargani bandung avukasa sa. Eka varsak vargani chendar rupai 120 ICYM Sandhyank sampark kurso 4 haftyani vargani bandung ku tumka avukasa sa. Chikmangalur DSA jecha arasikire firgajeso vigar manadik bap William Pereira Mori Maecha manak ek igar zabandona sa hya igar jebaptin kumok visarunku etatya aitara November 20 tarikir te amche lagi astele. Meetinga hya haftyant budwara November 16 tarikir sanjer 4 varar SFO che meeting room e kantastele. Etatya aitara November 20 tarikir sakali sadeno varar Katolik Sabhechi meetinga SFX holant astele. Burgian Sodis Acharan Kurunku Ailendan, Master Marcellus Rodriguez, Putu Alan Martha Rodriguez, Sant Alphonse Savado, Barebail Vyasnagar, Rupai Dahazar, Altar Burgian Chachatu Vatika Hatir Ailendan, Master Marcellus Rodriguez, Putu Alan Martha Rodriguez, Sant Alphonse Savado, Barebail Vyasnagar, Rupai Panshazar, Geletia Aitara Zomozalendan, Tisani 5,970, All Souls Stages Zomozalendana, Visani 4,000 Panshi Sat 24,560. Tumka Sumes Tanka, Deo Borenkurum. Atanimane Ashirwa Zalens, Hangasar Shradanjali Patonku, Mukareta Callistus de Souza, Tashens, Devadina Cecilia de Souza, Hicha Satya de Shaja, Uda Saka. Mis November 17 tarikir Brestara sakani 7.5 varar hangasar astele kutmachani tumka mogache apone dila ubi raviya Sarishwar tumche sove aso tumchai sove aso Sarpadvedar dev bap put ani pavitratma tumka ashirvad dev Amen Bosaniyat Krista Jashantin Autum Kandarta. Merlia Kudiek Matiek Launso Kaido, Bavarta Jesali Vermane Paltana, Danya Diavak Vishwasan Pratuya, Yam Chabainichi, Ami Matiek Lighthound Tivina Shikudu, Sereshpur Bokta Chav Boktand Punar Juan Panan Avina Shikuru, Anitizo Atmo. Bagaimana cara zaman merum? Asyam marna cara zalan tlo, ani patkan cara fasan tlo sutun, bapa lagi rajizon, baraya gaulya cara khandar, sasni ke raya cara periwaran tu, nirantari waibau ani bagaimana tu sangat tika pauzon. Cecilia Miranda ni De Souza Cecil bae jenan 1930 iswent zalle 1947 iswent isecha Lazarus De Souza achagade tije lagan zalle 2003 iswent Lazarus moral paulo Pernasani sover sanche kazari jiwan kya kazari jiwitant tangka sozana cerkya bariyanche dene dewan dille. Tantla char jana cerkya ang dewan techa razan apun vele.
त्याचतोडा 1.5 वर्ष आधी रूपपटा देवान आपण वेले मोगाळ सिसिल बाय मुझे मौशी की मुझे मौशी चार चेर के अनेक तुझो मोगाळ पती सरगराजान तुझे येण्याक राखून रावतलो आणि तू सरगी त्याच्या संगता जियेतली हाचे दिसा प्रतीक जाऊन हांव उपकार वावरता येल्लो बाय आसू तिने सिसलबायक पटल्या 40 वर्सां जावन सांगात दिवन ह्या अक्रियेच्या वेळार ती सेवा चाकरी करून मोगान पळयल्याक तिची भुरगीं तिची आनी तिचें सगळें कुटान आभारी जावन आसा आनी तिसो आमी उपकार वावरता हातांच्या खाळार आनी दुसऱ्या अक्रियेच्या वेळार ताची साखरी कर संवसाराक एक आदर्श देख दिल्ल्या ताच्या भुरग्यांचेर देवाची भरपूर आशिर्वादां आमी मागोवंक जाता आनी मागोवन धाड उपकार आमी वावुरता वाड्यागारांचो गायन मंडळीचो मिसाक पेटयल्ल्या मीस पेटयल्ल्या पाद्राबाचो ह्या मरणाच्या रितीक हजर जाल्ल्या तुमच्या सर्वांचो आमी मनपूर्वकी उपकार भोंवता आतां आमी सर म्हणया सस्नसो विशो हितकाय शिकाय येसुम्या निरंतर प्रकाश जपकोली समाधानाचे आत्मा विशय घेऊन दी विजय सूचन हप्त्याचे मीस आतां पाद्राबा सांगले बरपणे ह्याच हप्त्यांत सतरेकेर ब्रेस्तरा 3:30 वरां 7:30 वरार ह्या इगर्जीच्या हातूंत चलतलें कुटुंबाच्यांनी तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आपणें दिलां देव बरें करूं आमच्या भयणी स्वात्मो आमी तुजे अधीन करता क्रिस्त ते मेल्ल्या सगळे बराबर निमाणे दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जिवीत जिवंती जातली म्हणून ती पर्वशान पाती येता ह्या विनाशी जिवितांत तुजे सकनीक सबार ध्यानांनी तुवें भरली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्त्याच्या एकवटाची खुना आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता सरस्परा आमचे प्रार्थन तुका कुळदीन मानून घे तुजे साकरणीक सर्गेचे दार उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती बाबार्थाच्या उतरांनी एकामेका बुजवन दिशें कर अशें क्रिस्तासुवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं भोवमगाच्या बाबा भयणीनो पूण आमच्या भयणीच्या निर्जीव कुडीचेर जीस्त घालून उपकार करून ह्या सायडीन आनी त्या सायडीन मदल्यान कुर्सा फाटल्यान श्रीमेस्तीक भक्तीन आनी गितांनी येया आनी तिका अंतीम नमन करया देव तुका
तुझेर विश्वास दवरतलेंचे फोंड तुवे पवित्र केले असे जरी कुडी निके पुंते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचा भरोसा वाढवतात हे आमचे प्रार्थना मानून घे या फोंडांत तुझे साखरनेक शांत विश्व मेळू तुझ आमचे पुनर्जीवन पण आणि जीवित देखून तिका पुनर्जीवित करतास तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बघूंक तिका पावय तू जियेताय आणि राजवर चलयताय ससनाच्या ससना आमच्या भयणीक या जिवितांतली आपणास अशीन देवान आपयलीं देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायतां पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमच्या विनाशी कुडी आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक सोम्याचे अधीन करुया सोमी आपले शांतींत तिका वेंगू आणि निमाण दिसा तिची कूड पुनर्जिवत करू लाजरच्या पोंडार तो रोडलो सोमिया आमची दुखां पुसून काडय तुवें मेल्ल्यांक जिवन केली आमच्या भयणीक सस्नीक जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलोय आमच्या भयणीक तुझ्या राजान घे आमच्या भयणीक पवी स्नानावर नितळ केली आणि पवी तेलान तिचेर मोर मारली तुझ्या भाग्यवंताच्या सम्यान तिका एक चाई आमच्या भयणीक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जीवनान पुसली तिका तुझ्या सर्गींच्या जीवना बसय आमच्या भयणीच्या मरणावरवी आम्ही दुखेस्त जाल्या भावार्थच्या बुजवणे आणि सस्निक जिवीतच्या बुरवशान आमकां धैर्य दी आमच्या बापा सर्गींच्या सरस्पर आम्ही तुझ्या लगी प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या साखरणीची काकुळ कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका देऊ नका कित्याक तुझी खुशी करूंक तिका मन असले खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्या थंय एकवटयली तेच बरी तुझे काकुळ दिन सर्गी देवदूताच्या वरांत तिका स्वागत मेळूं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्ती भरीत मागण्यांत खाण दिताय आज भक्ती निके फिरल्या या तुझ्या साखरनी सिसिल्याक विसलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटू लाभय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सस्नाचो विषव सरेस्वर तिका लाभय Oh,
Oh.